थंय मोगाळ भावा आनी भयणीनो, पयल्यान पयले आमी ह्या मिलारच्या मानाक फिरगलीच्या व्हडल्या फेस्त आरंभ करच्या संदर्भार आज प्रत्येक जावन ही माडी उबारची वा बावटो उबारचो ही एक आमची दस्तोर ही करून हांगासर आयल्या. प्रत्येक जावन ह्या बऱ्या कार्या हजर जाल्ल्यांक प्रत्येक जावन बाब प्रदीप, बाब एन्सेल आणि बॅलन्स कुवेरा, एवचन रेपेल्लो, तशेंच प्रेमा लुवीस, फिरगत गवळी म्हणजे सांदे आनी तुमी समेस्त मोगाच्यान तुमकां पयल्यान पयलें बरो येवकार मागता. एकलो धार्मीक चिंतक अशें म्हणटा, मोरी माय सर्गार आसच्या प्रास ती संवसारांत चड आसा खंय. सर्गार आसच्या प्रास संवसारांत चड आसा खंय म्हळ्यार विविध राष्ट्रांनी, विविध जाग्यांनी, थरावळ देशांनी ती दिश्टी पडटा. आनी प्रत्येक जावन दुबळ्या धाकट्यांक आनी धार्मीक अनुभव जोडल्या मनशांक ती मेळटा. पळय आमी लुट्सान जावंक पुरो, फातिमान जावंक पुरो, वेल्लंगणीन जावंक पुरो, आज ती विविध नांवांनी नांवाडल्या आनी आमकां हांगासर 400 वर्सां लागीं म्हणयत आमकां ती मोगाची मिलार माय. आनी आज तिका आमी वंदिता, तिचें नांव हर्शिता, कित्याक आमकां आमच्या मालगड्यांक ती आस्त, मालगड्यांक आमकां दायज आसली. आनी आज मिलार माता, मिलार माय, मिलार अम्मा म्हूण आमकां आमी उलो करता. तर तिका तशेंच आमी उलो करया आनी तिचें नांव सदांच सदैव जावन मागया. आनी कशें जेजू आमकां व्हरतो एक धनी मेस्त्री गी आनी ताजे लागीं गेल्यार आमकां कुरपा मेळटा, सासणी जिवीत मेळटा. तर आज मोरये लागीं या आनी ती आमकां तिच्या पुता जेजू लागीं व्हरतली. मिलार माय आमकां सदांच सांबाळून दी. सुरेश्वराचे नांवे आमचो आदार, सुम्या दयेन आयक म्हजें मागणें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. प्रार्थया. सुरेश्वरा, वर्णूंक नजो तसल्या देवा आमी तुका वाखाणटा. संवसाराच्या आरंभा आदी क्रिस्ताक तुवें सक्तांचो कुंवर आनी शेवट केलोय आनी तुज्या पुताची आवय आनी सांगातीण जावच्याक दुलोबायेन आनी विचित्र मांडावळीन अंकवार मोरयेक ताचे कडेन एकवट आयली. भवी सभेचें प्रतिरूप आनी नमुनो जावन अशा आमच्या समेस्तांची आवय आनी शारतीण आजापाची माय मिलार सायबीण दुर्बळ आनी खालती साकन ती. तिचे वरवीं तुजो पूत आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त नितीचो सूर्य उदेलो पवित्र बाबा तुजे लेगी खालतण मागता. मिलार सायबिणीच्या फेस्ता तर्फेन उबारच्या ह्या माडयेचे तुजो आशिर्वाद घाल. हजर जाल्ल्या ह्या तुज्या भावार्थ्यांक सदांच तुजो आदार मेळूं. तिचे समकार भावार्थान येतल्या समेस्त भक्तिकांक तुज्या दैवीक बेसांवांनी भरोवन बरी भलायकी, संतोष, समाधान आनी तांच्या मागण्या फावो तो प्रतिफळ मेळच्याक मिलार माये मुखांतर धराळ आशिर्वाद मेळूं मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो आणि सर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र तुमचेर आशीर्वाद घालो आदर जाल्ल्यान सर्वांक देव बरें करो आणि मिलार मायाची बेसांवां तुमचेर मागता देव बरें करो.